फाल्यां जेन्ना सकाळी फुडें कोलवा फार्मां सुरू जातले मिनी जेजूचे आनी इतले वर्सान लोक वखदान फामाद आसा कितें इम्पॉर्टन्स आनी कशी तयारी आसा फाल्यांची? फाल्यां आमची तयारी सगळी बरे भाशेन आमी केल्या. आमच्या कोंफरात भावां भयणांनी जाय तो वावर केला आनी आमी तांच्या सांगाता हो वावर केला. फाल्यां आमचो मेन विशय जावन आसा मिनी जेजूचो उमो घेवया आनी मोगान बाबार्थान आनी बोरवंशान जिवया. फाल्यां हांगासर खूब लोक येतलो. पयलीं आमचे मीस आसा 5:30 उपरांत मागीर 8 वरां जाल्या उपरांत वरां भितर मिसां सुरू जातली. 8, 9, 10, 11 आनी 12. तशेंच मागीर सांजे 3 सुरू जातली. 3, 4, 5, 6, 7. पयले मीस फाल्यां व्हडें दोबाज्यान जाल्या उपरांत लोकांक आमी माडयेचेर आशिर्वाद घालतले आनी मागीर लोकांक उमो घेवंक जेजूची इमाज दितले. जाय तो लोक हांगा येता कित्याक तांकां कितें मागता तें हांगा मेळटा. जायतीं जाणां देवाचे दिनवास आठोवंक येतात, देवाचे उपकार आठोवंक येतात. आमीच न्हय पूण हेर आमची भावा भयणांय दुसऱ्या धर्माची भावा भयणां हांगासर येवन आपली आंगवण फारीक करतात वो देवाक मान दितात आनी जेजूचो मोग वळखतात. म्हणटच हे भाशेची आमची समरुणी फाल्यां बरी जावची. तुमी सगळ्यांनी येवचें, जेजूचो उमो घेवचो आनी भावार्थान वाडचें, हेंच आमचें मागणें. पूण नोयना मागीर फुडें आसतली. मागीर आमची नोवेनां सुरू जातली. ही माडी म्हणटा ती आमची तयारी आनी मागीर आमचें फेस्त आहा तें 23 तारखेर. तें आमी व्हडा दबाज्यान मिनी जेजूचें फेस्त करतले आनी दर सांजे 5:30 केस आसतलो. उपरांत सांजेची नोवेनां आसतली. तशेंच सकाळची नोवेनां आसात आमची 6 वरांचेर, 7 वरांचेर सकाळची नोवेनां आनी सांजे बायलो पाद्री येतलो, देवाच्या उतराची परगडणी करतलो. आनी हे भाशेन ही 9 दिसांची तयारी जावन आमी 23 तारखेक मिनी जेजूची परब संभ्रमतल्या. मिनी जेजूचेर भावार्थ न्हू लोकांचो कितलो हजारांनी लोक हिंगा येता एवरी इयर आनी ह्या कोलवा फार्माक रावता. हय, म्हाका दिसता चडसो लोक हांगासर येता मागूंक आनी तांकां भोव करून भुरग्यांचें देणें तीं आशेता. जायतीं जाणां हांवें आयकलां ते भाशेन मिनी जेजूची न्हेसवण व्हरतात, कोण मेळ व्हरतात आनी हे भाशेन भुरग्याचें देणें तांकां जेजून फावो केलां म्हूण ताचे उपकार आठयतात. म्हाका दिसता ह्यो मिलाग्री तांच्यो घडटात देखून हांगासर लोक भावार्थान भक्तीपणान ताच्या पांयाशी येतात.